बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कोलोसेकरांचें पत्र 3 स्वर 10 ओळ. Colossians 3:10. आपली संपूर्ण वळख तुमकां दिवन आपल्या सारक्याक तुमकां हाडटा पर्यंत देव आमचो रचणार कळनासतना तुमकां नवी करीत आसा. वय मगचनो आयतराचो हो बागी दिवस जेजूच्या जिवंतपणाचो आनंदाचो उल्हासाचो दिवस देव आमकां सदांच नवी करीत आसा. देखून आमी परत एक वर समयासमय कुर्सूंक सांगाता मेळ्ळ्या आसा. आमी दिमी गेल्या आमकां नवें करच्या आमच्या देवाक आमी आराधन करया, मान करया. त्रिक देवाक आराधन करून गावया आमी गीत A19 पेज 29. देवा बापा आराधन करता हांव. देवा बापा आराधन करता दिंबीर पोडो नमस्कार करता. केरुबांचेर वस्ती करतेल्या परम पवित्र पदवेदारा आराधन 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 तुका देवा बापा. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू सोम्या आराधन करता तुझे समोर आम्ही सर पडता. आमच्या काळजानी रास करतेल्या दयाळ मोगाळ सडवंदारा आराधन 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 तुका जेजू सोम्या. Alleluia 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 Alleluia. पवित्र आत्म्या आराधन करता सष्टांग पडो तुका वंदिता. तेंपलांत आमच्या सदां वस्ती करच्या पाराक्लितांनी कुरपेवंता आराधन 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 तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Samya Aradan Tuka Man Tuka Maiman Tuka. Deva Bapa Jesus Samyani Pavitratmya Triyeka Deva. Bovartyani Sarman Hogla Pavasalya. Tuka Savaradan Tuka Saman Maimatani Sada Sarvada. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amka Novi Katsha. Amka Parat Kurpen Vatsha. Amchi Mona, Amchi Kalza, Amchi Jivit. Sagle Novi Katsha. Tuja Sarkya Kamka Harsha. Amsha Deva Tuka Savaradan Manani Maima. Hatani Sada Sarvada. Hallelujah, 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 hallelujah. Hoy आमचो देव आमकां नवी करीत आसा. आमकां ताची संपूर्ण वळख दिवच्याक आपल्या सारक्याक आमकां हाडच्याक. तोच देव आमचो रचणार, आमचो पोसणार, आमचो सांबाळणार देव. आमचो सोमी आनी सुरवंदार आनी आमचो मजतदार कृपेवंत देव आमकां नवी करीत आसा. आनी ह्या पासत आमी आज सांगता मेळ्ळ्या सोम्याक आराधन करूंक, ताची स्तुती करूंक. वय आमी किर्तन नवोद वाचतां. सासनीक देव आनी नश्वर मनीस. देव सासनीक जावन आसा. देवा थंय कसलीच बदलावण ना. पूण मनीस आमी मनशां सैमाची, आमी अस्कत, आमी नश्वर. पूण आमचो देव आमचे सवय आसून आमकां नवी करीत आसा. आमकां कृपा दिवन ताचे बरी ताच्या सारक्यांची जावंक फावो करता. आज ह्या किर्तनांतली थोड्यो वळ्यो आमी काडया आनी आमी ह्यो थोड्यो वळ्यो आमचे कर्ण देवाक आमी अर्घां दिवया. किर्तन 90 पयली आनी दुसरी, 12वी तावन 14वी आनी 16वी आनी 17वी वळ आमी काडया. Psalm 90 verses 1 and 2, 12 to 14, 16 and 17. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा. सोम्या सोम्या संततीच्या संततेंत तुंस आमचो आसरो. पर्वत जल्मा येवचे आदी, पृथ्वी आनी संसार उत्पन्न जावचे आदी, सासना तावन सासना पर्यंत तूं देव जावन आसाय. आमचे दीस मेजूंक आमकां शिकय. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जानवाय. परतून ये सर्वेस्परा. केन्ना पर्यंत आमी वाट पळोवची. तुज्या सेवकांची दया कर. सकाळी तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर. आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतल्या. तुज्या सेवकांक तुजी कृत्यां दाखय. तांच्या भुरग्यांक तुजी महिमा पळोवंक दी. सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं. सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं. आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर. वय आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांबया. आमचो देव कितलो बरो. आमची दया करता, आमकां नवी करता, आमकां कृपा दिता, आमचो वावर सुफळ करता. सगळें तो करता आमचे थंय आसून. कित्याक आमी नश्वर, आमी अस्कत तो आसना. देखून तो आमकां कृपेन बरोवन नवी करता. ताचे समय आमी आसतना हो वेळ करतना एक वर आराधन स्तुती आमी करतना हेंच तो करता. तर ताची स्तुती करया आनी ताका आमी वाखाणया. ताच्या दयेंतय ताच्या मोगांतय विश्वासीपणांतय आमी संतोश पावया आनी गावया गीत सदां काळ सर्वेस्परा तुजी महिमा हांव गायतलो. I2 page 177 सदां काळ ताळयो पेटून संतोशान गावया.
सदांकाळ सर्वेस पोरा तुझी महिमा निरंतरी हांव गायतलो वैभव पदवी तुझी वरती सोमिया सगळी सृष्टी ती वाकंतली सदांकाळ सर्वेस पोरा तुझी महिमा निरंतरी हांव गायतलो वैभव पदवी तुझी वरती सोमिया सगळी सृष्टी ती वाकंतली ताचेर नदर लायात तुमी मुखा मोळा तुमची परजळतेली ताचेर नदर लायात तुमी मुखा मोळा तुमची परजळतेली सर्वेस पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया वय सुमियाते संतोष पव्या तो आमकां नवी करीत आसा म्हणून ताच्या कृपेन ताच्या दयेन तो आमकां भरता म्हणून वय ताका भियोवन चलतले आमकां ताच्या उतरांक कान दितले आमकां ताच्या असरपणान रावचे आमकां ताची स्तुती करचे आमकां हें तो करीत आसा म्हणून बावडटा व्हडा संतोशान आनंदान ताची स्तुती करया ताका नावाडया दिनवासा ताचे तें संतोष पळया सर्वेस पोराक भियेव तुमी सला ताच्या उतरांक कान दिया बोरी चिनीची येया वायटाक पाट करा सैताचे वाटेर मुखार सरा सर्वेस पोराक भियेव तुमी सला ताच्या उतरांक कान दिया बोरी चिनीची येया वायटाक पाट करा सैताचे वाटेर मुखार सरा ताचेर नदर लायात तुमी मुखा मोळा तुमची परजळतेली ताचेर नदर लायात तुमी मुखा मोळा तुमची परजळतेली सर्वेस पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया वय निरंतर स्तुती करया समयाक नावाडून ताची स्तुती करून ताची महिमास गावन ताची कृपा आमी सोडया तो आमचो देव वय तो कोट्यांक कांठाळता तांचो उगडास तो पुसून काडता तरी आमकां ताच्या भुरग्यांक ताचे सवयेची येतल्या तो आमकां सदांच पळयता तो राखता आनी सांबाळता ताच्या कृपेन ताचे दयेन मोगान तो आमकां नवी करता वय ताची संपूर्ण वळख आमकां दिवंक आनी तशेंच ताच्या सारक्याचे आमी जाता पर्यंत आमचे थंय तो वावरता स्तुती करया निरंतर सर्वेस पोर आमचो देव खोट्यांक कांठाळता तांचो उगडास तो पुसून काडता नितीवंतां सोची मोगान सांबाळता आकांतांतली तांकां निवारता सर्वेस पोर आमचो देव खोट्यांक कांठाळता तांचो उगडास तो पुसून काडता नितीवंतां सोची मोगान सांबाळता आकांतांतली तांकां निवारता ताचेर नदर लायात तुमी मुखा मोळा तुमची परजळतेली ताचेर नदर लायात तुमी मुखा मोळा तुमची परजळतेली सर्वेस पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी
जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया ताचे सावळेन तुमी जियेया ताचे सावळेन तुमी जियेया हालेलुया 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 स्तुती करया निरंतरी देवा तो आमचे समय आसा बो पवित्र सक्रामेंत दार जालो तो समय आमच्या समयांची येता होय आमकां ताच्या सारक्याची स्वरुपाची करच्या ताची संपूर्ण वळख दिवंक आमची दया करता आनी आमकां ताच्या कृपे तो भरता निरंतरी आमकां नवीन करीत तो आसा वी थँक यू प्रेज यू ग्लोरिफाय यू Bless your name, blessed be the name of Jesus. Samya तुझे नाम सदैव सा हर सिल जाऊं तुझे रमचे देश समय आम्ही नदर गलतां वय आमकां आमची मुकामळां परसुळेशन तूं करताय लचेन आमची तकली पडोंक पदां घालूंक आमकां सोडिनाय तूं वी थँक यू वी प्रेज वी ग्लोरिफाय यू लॉर्ड हालेलुया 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 हर सिल तूं जाऊं तुझे नाम सदैव सा वी प्रेज यू व्हाट अ वंडरफुल गॉड थकलो कितलो बरो तूं कनवळो दयाळ काकुळदार आनी मोगाळ तूं स्मया देवांचो देव रायसराय वैजाचो वैस थँक यू लॉर्ड थँक यू जीसस हालेलुया हालेलुया थँक यू लॉर्ड ताचेर नदर लाया तुमी मुखामोळां तुमची परजळतेली ताचेर नदर लाया तुमी मुखामोळां तुमची परजळतेली सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया वय समय आमी रावया ताचे सावळेन आमी जियेया ताच्या हजरपणांत हो वेळ आमी करसया तो आमचे कडेन उलयता तो आमकां ताचें उतर दिता आनी आमचो भावार्थ तो घट करता आमच्या भावार्थ तसो तो पोस करता आज आमी आयकता देवाचें उतर आयच्या आयताराचें लुकाचो वंजलावस्वर 12 13वी ओळ तावन 20 आनी 1 ओळ Luke chapter 12 verses 13 to 21. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमिया एक ग्रेस्त पिशाची ओपार तो वळजम्या मदलो एकलो जेजू लागीं म्हणालो मेस्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटेकर दिवंक म्हज्या भावाक सांग जेजून ताका जाप दिली इश्टा तुमचे मदें न्यायनीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला उपरांत तांकां जेजून सांगलें पळया सर तरांच्या आबस्वार्थतावन अलग रावंक सत्राय घेया कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावीत पूण ताचे आस्त बदीक ताचें जिवीत ताचें जीवन जायना उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली एक ग्रेस्त मनशाच्या भुंयत एक पावटी उदंड पीक जालें तो आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो हांव कितें करूं म्हजें पीक दास्तान करूंक म्हाका सुवात पावना शकीन तो म्हणालो हांव एक करता म्हजीं कोठारां मोड घालता आनी वोडकन बांदता सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तातूंत भरता उपरांत हांव म्हाका अशें म्हणटा अदृश्टवंत मनशा सबार वर्सांक पावाशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा सवकसाय घे खा पिये आनी गम्मत मार पूण देवान ताका सांगलें हत्त पिशा आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारचो आसा
तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातलो? असली गत म्हणयेत आपणाकच दिरवी पुंजयतल्याची, पूण देवा हुजीर ग्रेस्त जावन नातलेल्याची. असली गत म्हणयेत आपणाकच दिरवी पुंजयतल्याची, पूण देवा हुजीर ग्रेस्त जावन नातलेल्याची. देवाचे उतर हे वाखनी तुका क्रिस्ता. एकडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. आज जेजू आमकां एक ग्रेस्त पिशाची ओपार दिता आनी आमकां बरो संदेश आस. देवाच्या दृश्टीन आमी ग्रेस्त जावंक, संवसारी दृश्टीन आमी ग्रेस्त जायनाय, म्हणजे देवाकच आमी एक दिरवें करूंक. एकडी बोर दोळे धांपून आमी मागया. आज आमचे खातीर आज आमकां समर्पण करून आमचीं कुटुंबां समेत सांग बेटो. देवा समें आमी आसून देवाच्या दृश्टीन आमी ग्रेस्त जावच्याक, संवसारी दृश्टीन न्हय, तसो देव आमकां नवी करीत आसा तो, ताची संपूर्ण वळख आमकां दिता तो, ताचे बरी सारक्याची जावंक आमकां आमचे थंय काम करता तो, ताची कृपा आमी मागया पवित्र आत्म्याची. कम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्म्या, तूंच आमकां शिकय, तूंच आमकां जेजूची वळख दी, जेजूक महिमा दिवं. देवाच्या दृश्टीन ताच्या दृश्टीन आमी ग्रेस्त जावंक आमकां शिकय. कम होली स्पिरिट. गावया आमी गीत पवित्र आत्म्याचें. D25 पेज 103. D25. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. कम होली स्पिरिट. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. संवसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय, सर्गी बंदराक आमी पावासर. संवसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय, सर्गी बंदराक आमी पावासर. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. आमी मागया पवित्र आमी जावंचे, देवाक मानता तसले आमी जावंचे, ताच्या दृश्टीन आमी ग्रेस्त जावंचे, संवसारी दृश्टीन न्हय. जे कितें आमकां अडखळ हाडटा ते सगळे दिवया, मिटोवया. ती सगळी अडखळ बांदपास बंदर जेचो काडून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमकां तो बरोवन हे संवसाराचो अंधकार आसा आमचे मोतीक आमचे काळजांक दाड्डी वा खुर्डी करता, ती सगळी दारून जाल्ली काळजां मोवाळ आमच्या मनांत तसो उसवाड तो आमचे थंय वावुरता काम करता. तर सगळें ताका भेटोवन तशी कृपा आमी मागया. तशे कृपेन आमकां तो बरी करूं, नवी करूं. कम होली स्पिरिट. संवसारांतल्या बरलांका पातका वरवीं कुर्डी जाल्या आमची मोल. संवसारांतल्या बरलांका पातका वरवीं कुर्डी जाल्या आमची मोल. काळजां मौना जाल्या अंधारून माया मोगान आमकां जियेवंक शिकय. काळजां मौना जाल्या अंधारून माया मोगान
माया मोगानं का जीएं शिकर वैसम्या मोवाळाए नमकांबर दयाळम काकर चीनी शांति समाधान भर सर्गीताम देवोने दैविकत्म्या आमका पवित्र कर सर्गीताम देवोने दैविकत्म्या आमका पवित्र कर वैसम्या आमका त्याची ओळख दिवनच आसा त्याच्या सारक्याची स्वरूपाची आमी परत जावंक त्याच्या एकवटान आशाक तो आमकां मेळोवंक येता बरी करता नवी करता पूण हो संवसार आमकां पयस करता दक्षता संवसारी दृश्टीन आमी ग्रेस्त जायनाय बघा देवाच्या दृश्टीन आमी जायचे देखून जे कितें आमकां कळटा सगळें मिटोवया आमचें पातकां जांबरो आमचें उणेपण अस्कत काय जांबरो ना बगसने जांबरो हेर कितेंय आस देवाचो जागो काडून घेता आमचें नांव आमचें स्थान आमचो मान नेम फेम पॉप्युलॅरिटी आमचे पयशे आमचे आस आमचो दुडू व हेर कितेंय आस आमकां देव जाला सगळें आमी भेटोवया समयाच्या दृश्टेन आमी ग्रेस्त जावंच्या ह्या संवसारांत सुप्रांत ससान जिविताक आमी त्या सर्गींच्या सुखाक मोक्षाक समय आमकां करपा दी म्हणून ताच्या पवित्र आत्म्याचे आमकां आमचे ते आसा तो हे जुबलेवाचें वरस बरे वर्साची यात्रेक आमी जावंक आमकां पोने तोच पवित्र आत्मा आमकां फावो करता तो बरो वर्सो ते नवें जिवीत आमकां तो दिता मागीर आमी आमकां हरी एकल्यांक समर्पण करून वैसम्या काम होली स्पिरिट हे पवित्र आत्म्या मौन निसरसनाराक विसरता पत्का काळो कांतो निसन पडता मौन निसरसनाराक विसरता पत्का काळो कांतो निसन पडता देवा थंयचो मनीस जियेता ताका सासान जिवीत लाभता देवा थंयचो मनीस जियेता ताका सासान जिवीत ताका सासान जिवीत लाभता अंतस्करणांनी आमच्या सदांच उरलय पोवेचीनी जियेम शिकय सर्गीताम देवोने दैविकत्म्या आमकां पवित्र कर सर्गीताम देवोने दैविकत्म्या आमकां पवित्र कर संसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय सर्गी बंदराक आमी पावासर संसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय सर्गी बंदराक आमी पावासर सर्गीताम देवोने दैविकत्म्या आमकां पवित्र कर सर्गीताम देवोने दैविकत्म्या आमकां पवित्र कर आमकां नितळ कर आमकां कुरपेन भर आमकां कुरपेन भर आमकां शिक्षित कर आमकां शिक्षित कर आमकां दयाळ कर आमकां मोगान भर आमकां मोगान कर हालेलुया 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 समया
आमचेर देवानी आमकां तुज्या सारक्याची स्वरुपाची तुस्त करताय नवी कर तुझी वळख आमकां दी संपूर्ण ती जाणवाय दी संवसाराची न्हय बगाट तुजी जाणवाय तुका मानता तशें आमी जियोंक तुका आमी एक व्हड देर्वें पयलें सान दिवंक तुज्या दृश्टेन आमी ग्रेस्त जावं संवसारी दृश्टेर न्हय सम्या आमकां फावो कर ती कृपा आमकां दी आमची मनां काळजांतून सुगड उसवडाय आमकां तुज्या कृपेन बरो वर्षाची आमकां कर हालेलुया नवान बरी कृपेन बरलय सम तुजे संगता श्रेमता तुझे वंसदी फॉल तुझे गुस्चेन जेसू देवाचे महिमा प्रिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सदा सर्वदा आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाळ भावना आनी भयणो आयचो विशय आमी आयच्या इतराचें वाचप काडलें वांचेल सुवार्ता लुकास वंजलावस्वर 12-13 तावन 20 आनी 1 वळ ग्रेस्त पिशाची ओपार तो ग्रेस्त मनीस जाल्यार तो पिसो जावन आसलो आनी आमकां बरो संदेश मेळटा आमी तशें जायनाय संवसारी दृश्टीन आमी ग्रेस्त न्हय बगार देवाच्या दृश्टीन आमी ग्रेस्त जाय म्हणजे देवाक आमी आमचें दिर्वें करी जाय जंय आमचें दिर्वें आसा जेजून आमकां म्हणा लुकास वंजलावस्वर 12:30 आनी 4 वळ लूक चॅप्टर 12:34 कित्याक जंय तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीजी आसतलें जंय तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीजी आसतलें जेजून आमकां कितले फावटी सांगलां आनी आयच्या वंजलान परत 12वां 15वी वळ जेजून ओपार दिवच्या पयलें 15व्या वळीन लूक चॅप्टर 12:15 तो म्हणटा उपरांत तांकां ताणें सांगलें पळया चड तरांच्या आबस्वार्थांतावन अलग रावंक सत्राय घेया आबस्वार्थ म्हळ्यार ग्रीड लेखावरती चड आशा संवसाराची पयशांची आस्तीची दुडवाची आसोंक नजो हांगासर कितें म्हणटा जेजू कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावयेत पूण ताचे आस बदीक ताचें जीवन जायना कितलो ग्रेस्त आमी जावयेत ह्या संवसारान वा संवसारी दृश्टेर पूण तें सगळें आमचें जिवीत जायना देखून जेजून मातेवस वंजलावस्वर 20 आनी 4 वळ जेजून आमकां सांगलां मॅथ्यू चॅप्टर 6:24 देवाचें उतर आमकां वाचूंक मेळटा चॅप्टर 6:24 कोणाकच दोग दनयाची साकरी करूंक साध्य ना कारण एकच तो एकल्याचो द्वेश करतलो दुसऱ्याचो मोग करतलो वा तो पयल्याक लब्ध जातलो दुसऱ्याची बेपारवा करतलो तुमच्यान देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना देव आनी दुडू सांगता वचना देखून पयलें स्थान आमी देवाक दिवचें ताका आमचें दिर्वें करचें आनी देवाच्या दृश्टेन आमी ग्रेस्त जावचें आनी एक उतर आमी वाचया तिमोथीचें पयलें पत्रावस्वर 7वी वळ तावन 10वी वळ थंयसर सांग पावली तिमोथी बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 6व्या वस्वरांत 7वी वळ तावन आमी वाचता 10वी वळ 1 Timothy chapter 6 verses 7 to 10 पळया तशा पयलेंची आनी एक वळ आमी वाचया 6वी वळ तावन वाचया धर्म पाळच्यांत वर्ती ग्रेस्त काय आसा वय पळया धर्म पाळच्यांत देवाक लब्धोवच्यांत वा धर्म समर्थ आमची ही खरी शिकोवन जानवाय आपणावन आमी जिवोवचें तातूंत ग्रेस्त काय आसा वय पूण तृप्ती जोडलेल्यांक मात्र ही ग्रेस्त काय लाभता सगळ्यांक लाभना तृप्ती देवातय संतोष देवातय आमी आमचो आनंद सोदतना आमकां ती ग्रेस्त काय लाभता मागीर 7वी वळ तावन मुखार आमी संवसार येता आसतना कांयच घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडून वेता आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचे ना तर खावंक जेवंक न्हेसोंक पांघरूंक आसा जाल्यार
आमी दादोशीच सय पळया तितले आमकां देव दिता. आमी देवा थंय आसतना आमकां कांय उणें करना. आमी देवाच्या दृश्टेन ताच्या नदरेर आमी ग्रेस जातना म्हणजे ताचे थंय संतोष ताचे थंय आमची ग्रेस काय आमी सोदतना देव आमकां वाटेर घालिना, आमकां भिकारी करना वा आमकां खावंक कुजेवंक न्हेसोंक पांगरोंक नाम ना सकड आसा. पूण ताका आमी देवाचें स्थान दिना. देखून देवाचें तर म्हणटा खावंक कुजेवंक न्हेसोंक पांगरोंक आसा जाल्यार आमी दादोशीच जाय. पूण नवी वळ ग्रेस जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांक पिशा आनी लुकसाण हाडतल्या वंदोवण्यांक सांपडतात. आनी दावी वळ निमाणी कित्याक दुडवो असो मोगूस सोर वायटाचें मूळ ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेतान पयसन गेल्यात सकड न्ही. पूण दुडवाचीच आशा दुडूच तांकां देव जाला ते भावार्थांतावन पयस गेल्यात. थोडे भावार्थाच्या वाटेतान पयसन गेल्यात आनी कितें गेलां आपली काळजां सबार कश्टां दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यात. आपली काळजां मनां सबार कश्टांनी शिंदून घेतल्यात. देखून मगाळ भवान बरी हो विशय आस ग्रेस्त पिशाची ओपार जेजू दिता. तो ग्रेस्त वय पूण तो देवाच्या दृश्टेन ग्रेस्त न्हय आसलो. तो संवसारी दृश्टे देखून कितें करचें हांव कितें करूं म्हणून व्हडलीं व्हडलीं कोठारां बांदता पुंसावन दवरता. देव ताका म्हणटा आज राती जर तुका आपयलें तर तो दुडू कोणासो जाता. आनी अशें संवसारी दृश्टीर आमी जियेल्यार मगाळ भवा आनी बनी संवसारांत कितें आसा स्थान मान नांव आनी व्हडलीं व्हडलीं घालें बिरुदां हेंसा शिवन आमी आसांव तर देवातय आमी ना देवातय आमी पुंजायना तर तें व्यर्थ जाता. तें संवसारांतच आखेर जाता. देखून हाचो विशय बारी आमकां समयान सांगचो. पवित्र आत्मो आमकां कळीत करता. देखून देवाक आमी पयलें स्थान आनी देवातय आमी ग्रेस जायची. देखून आयच्या वांजेलाची निमाणी वळ पळया लूक चॅप्टर 12:21 लुकाचो वांजेल अवस्वर 12:20 वळ कितल्या पुर्ब्यान जेसून आमकां सांगलें 21 असली गत म्हणयेत आपणाकच दिरवी पुंजायतल्यांची. आपणाकच हाका म्हणटा आमी सेल्फिशनेस. आमी आमचे खातीरच जियोवचें आमकांच आमी ग्रेस करचें पुंजावचें सेल्फ इंट्रस्ट आपणाकच दिरवी पुंजायतल्यांची पूण देवा हुजीर ग्रेस्त जावन नातलेल्याची. म्हाका उडास जाता सुमार आमी आतां ऑगस्टांत आसा 31 जुलायची आदल्या म्हयन्यांत 31 आमी एक फेस्त आचरण केलें. सा इनास दे लोयोलाचो सा इनास तो ग्रेस्त कुटुंबान मंथनांत जल्मल्लो एक शिपाय सोजेर आनी त्या सोजेर वा शिपाय जावन ताणें नांव करीचें व्हडलो जायचें म्हण आपणाकच एक नांव करीचें म्हण चिंतलो आनी तो एका झुजांत गायलो आनी गायल्लो कठीण तो आस्पत्रेन भरती जालो. थंय ताणें पवित्र पुस्तक आनी सांतांच्या जिविताच्यो ताणें तो बूक वाचलो तांचें जिवीत. ते दळा ताचें मन उक्तें जालें आनी हो संवसार रितीर ग्रेस जावंक आशिल्लो पूण आतां देवाकच ताणें समर्पण केलें. आपणाकच देवाक ताणें खाल केलें आपलें जिवीत आनी उपरांत तो जेजुईत मेळाचो घडणार पयलो वडील आनी आतां जेजुईत मेळ संवसारभर कितले सांदे आसात आनी आतां तो नावाडला रितीरेंचो आध्यात्मीक विधानाचो पात्रोन म्हूण तो नावाडला. निजाकी तो ग्रेस जाला न्हय संवसारी दृश्टेर फकत देवाच्या दृश्टेन आनी ताचो ध्येय एकच जावन आसलो उद्देश कितें देवाच्या व्हड महिमे खातीर फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड. आज आमी कितें करता तें देवातय करिना तर तें व्यर्थ. पूण जें कितें आमी देवातय बांदून हाडटा देवाक महिमा थंयसर जाता मेळटा तर देवाच्या दृश्टेन
आमी ग्रेस जाता हांव सना म्हजें जिवीत हांवें पळोवचें थोडे बडें एक ल्हानसो नियाळ करचो हांवें तशेंच चिंतलो सायन आसलो येला बरी हांव ह्या जाग जाता आसतना येसुळी मेळ हांवें वचलो एक्चुली हांवें जेजुईत जावंक आसलें हांव धावेंत आनी वाचतना ताचे पयलें म्हाका पाद्राप जावची आशा वा उर्बा वा ती खुशी आसतना खंय वचचें खंयच्या मेळाक रिकचें म्हणून चिंतून आसतना म्हाका म्हज्या मुखेल मेस्त्रीन हेड मिस्ट्रेस आमी म्हणटा आमची म्हजी एक सिस्टर आसली हायस्कुलान ती म्हणली जेजुईत जा आनी पुरो तयारी केल्ली पूण जालें अकरेक तें परत जेजुईत नाका पयस वचचें नाका म्हूण सांगून हांवें येसुडी विशयान आयकल्लें थोडी वळोवकी म्हाका आल्ली देखून चड पयस नाका एनएस खंय खुडयाळ वा एनएस घर सांडून हांव हॉस्टेलान नातुल्लो देखून येसुडीक जॉयन जाया म्हणून हांव जॉयन जाल्लो आनी उपरांत येसुडीन आसतना म्हजी सपनां आसलीं हांवें एक नांव करीचें हांवें म्युजीक हांवें म्हजो ताळोय ट्रेन केल्लो आनी तातूंत हांवें सन जोडीचें तातूंत म्हाका प्रशस्त मेळचें एक नांव PhD करीचें आमचे येसुडी मेळांत फादर चार्ल्स वाज आसले फादर बर्बोसा म्हणून हांव अर्दीक जाल्लें तें देखून तांच्याच बरी हांवें सो ह्या समस्यांत आसून म्युजीक डान्स वा हातूंत आनी अशें म्हजें सोपन दर नांव हें प्रांत इंडिया मुंबय प्रॉविन्स हांवें वेंचतना म्हाका हें मेळिल्लें पूण वर्देच्या 3 दिसां पयलें सक्कड त्या स्वप्नाक ब्रेक पडली 4 तारीखेर वोट मेयाची 1 तारीखेर म्हाका म्हजें अपॉयंटमेंट लेटर पयलें तें खंय संपिगे इगर्जींत म्हाका हाडून दिलें म्हज्या वडिलान त्या दळा प्रोविन्शियल ताणें म्हळें वोस तुजें अपॉयंटमेंट हांवें येदोळ दिवना सगळ्यांचें दिलां तुजें हांगा आसा वर वोस 3 दिसांनी तुजी वोट आसा मुल्की वोस म्हळें हांवें विचारलें ताचे कडेन हांवें मुल्की वचोन कितें करचें तो म्हणलो म्हाकाय गुर्त नाका हांवें करचें तूं वचोन बस कांय करनाका 2 वर्सां थंय बस आनी शीक आनी उपरांत 2 वर्सां उपरांत तूं तुजें मिसांव सुरू कर हांवें सांगलें जायत हांवें नाका म्हणूंक जायना 2 वर्सां उपरांत जाल्यार व्हडणी वेळ आसा न्ही 2 वर्सां कितें म्हणी करी हें जातलें म्हणून हांव आयलो पूण हांगासर पावतना 2 दिसांनी वडिलान म्हाका हांगासर ताणें अपॉयंटमेंट दिलें पूण हांगासर वडील त्या दळा दुसरो समस्या आसो मंदिर असो डिरेक्टर ताणें म्हाका रुमाक आपूण व्हरता आसतना बागील कडच्या पयलें म्हळें 2 दिसांनी तुवें शिकोवन दिवचें 2 दीस 2 वर्सां आसलीं 2 दीस जाले हांवें सांगलें ना म्हणूंक जायना सुरू केलें आनी त्या दिसा हांव मोगाळ बाबा आनी भयणी आज बुशा PhD ना सनद ना आ संवसारी दृश्टीर तसलें स्वप्नां नात पूण देवाच्या दृश्टीन सबार संगती देवूच कर्ण आसा देवानच म्हाका शिकयलें देवानच म्हाका हांगासर तरबेती दिली ताचें उतर ताची कृपा ताणें वावुरची रीत ताची जानवाय कितें म्हजे दोळे म्हजें काळीज सगळें ताणें उगडलें देखून आयच्या कोलोसकरांच्या पत्रांत 10:3 आराधनाच्या सुरवेक 10वी वळ कोलोशियन्स 3:10 आयचें दुसरें वसाप तें थंयसर देवाचें उतर आमकां सांगता आपली संपूर्ण वळख तुमकां दिवन आपल्या सारक्याक तुमकां हाडटा पर्यंत देव आमचो रचणार कळनासतना तुमकां नवी करीत आसा आज आमी एक सवाल करीचे आज हांव देवाच्या दृश्टेन ग्रेस्त जावन सांगी वा संवसारी दृश्टेन ग्रेस्त जावन आसा आज देवाच्या दृश्टेन ग्रेस्त जावंक आमकां पोवणें आनी ह्या खातीर देव आमकां कृपा दिता ह्या खातीर आमी आराधन करता ह्या खातीर आमी मागता देवाचो वेळ करसिता तर मोगाळ भावा आनी भयणी
संवसारी दृश्टीर आमी ग्रेस्त स्थान मान आनी कितें बिरुदां जोडची नाकात. ते संवसारांत दाखेर जाता पूण देवाच्या दृश्टीन आमी ग्रेस्त जावया. तर एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. लेट्स क्लोज आवर आयज. आज सोमयाकच आमचें मन काळीज सोमयाक सोदचें आसा जाय. शुड सीक द लॉर्ड. आमी सोमया फाटल्यान वेता. सोमया सोपटला. जीजस गॉड इज आवर क्रायटेरिया. मागया आमी. आतां हें कंतार आमी गायतना समर्पण करतना आमच्या बुकांत E26 पेज 122. E26 पेज 122. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. आमकां समर्पण कर. सोमयाक आमचें दिर्वें आमी करया. सगळ्या काळजान तसो मोग करूं आनी ताचे थंय आमी संपूर्ण जावच्याक आमचें जिवे सुफळ जावच्याक ताका महिमा दिवच्याक तो आमकां फावो करूं. भेटोवया आमी आमकां. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. सगळ्या काळजान मोग तूं सो करता. संवसारांत म्हाका कांयच नाका. तूं सकलो सोमया दिर्वे माग. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. म्हणया आमी जेसू. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. वयदाचो मोग आमकां पुरो. सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारांत म्हाका कांय नाका. संवसारांत म्हाका कांयच नाका. तूं सकलो सोम्या दिर्वे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. जेजूकूच आमी आशेवे. ताणेवया. ताचेर आमची नदर घालया. ताच्या दृश्टीन आमी ग्रेस्त जावं. संवसारी दृश्टीन न्हय. संवसार आमकां केडूंक पुरो. जेसू की ताणें तशेंच केलां संवसारान. जेजून म्हळां संवसार तुमचो द्वेश करतलो. कित्याक ताणें म्हाका द्वेश केला. म्हजे फाटला उदार देखून तुमकां तशेंच करतलो. पूण आमी सोमयाकच पळोवया. हरी एकल्यान थंय पेल्या थंय संवसारान पृथ्वेन हरी एक सोमयाचें रूपणें पळोवया. सोमी सक्कड नवें करीत आसा. आमकां ती कृपा दिवन आसा. ताका आमचें दिर्वें आमी करतना ताच्या सरपणान आमी आसतना जियेतना आमकां बेना. लेट्स प्रे. सगळें ताका दिवया. भेटोवया आमचीं कुटुंबां आमच्या मोगाच्या. समेस्तांक आमचो मोग करतल्यांक मोग करी नासलेल्यांक आमच्या दुस्मनांक आमकां वायट करतल्यांक खरी एकल्यांक आमी बगसून मागया. सोमया तुजी कृपा दी. सोमया नवें कर. सोमया तुमचो दिर्वें जावन आसा आमचें खरें आनी बरें. लॉर्ड ब्लेस अस एज वी प्रे. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. तुजे सारके पेल्या थंय देखता. संवसारांत म्हाका कांयच नाका. तूं सकलो सोमया दिर्वे माग. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. जेसू जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. तुजे सारके पेल्या थंय देखता. ओय जेसू संवसारान म्हाका कांयच नाका. तूं सकलो सोम्या दिर्वे म्हाका. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. ओय सोमया तुका आमचें दिर्वें आमी करून घेता. संवसारी दृश्टीन आमकां ग्रेस जावंक नाका. पगार तुज्या दृश्टीन आमी सदांच ग्रेस जावंक. तुजे ते आमी सगळें बांदून हाडच्याक आमचें जिवीत आमचें कुटुंबां आमी तुका समर्पण करता. सोमया हो सगळो संवसारी विविध राष्ट्र फुडारी संवसाराचे राष्ट्राचे झुजां झगडीं आनी अन्याय स्वार्थ सगळें साडून बरें करच्या. आमचो देश आमचो सरकार आमच्या पवित्र सभेक हर एक मुखेल्यांक ओडिला. विंसलेल्यांक सोमया तुवें विंसलाय. हर एकल्यानी फळ दिसाय उठचें तें जालें.
होय यथेष्ट फळ देऊन तुका महिमा दिसय आज आमकां बडे दसरा आमच्या हर एक व्यक्ती खातीर आमी मागता गाणे आमचे कडेन मागणे विचारला जांकां आमी मागता म्हूण बसयला प्रत्येक तरान सुम्या तुवें विसलेल्या तुज्या मेसावान सुम्या तुवें गेल्ल्या हांगासर आशे मंदिरे हांगासर आशे आसा हांगारी एक बाबयने समेसांनी तुका विंशाक सुम्या तुका देरवें करून घेवच्या जे कितें आमी करता हांव सगळें सुम्या तुज्या माना खातीर महिमे खातीर करचें अशें ह्या संवसारांत सुम्या तुजें तें आमी सगळें बांदून हाडच्या उपरांत तुजें तें आमी जियोवच्याक ससनाच्या ससना तुका आमी दिरवें कर सुम्याक घेवच्याक आमकां कृपा दी ब्लेस अस as we pray as we offer ourselves सुम्या आशीर्वादीत कर जेसू जेसू हांव तुजें थंय जियेता जेसू हांव तुजें थंय जियेता तुजेच पासून रसलाय म्हाका मेळच्याक एक दीस सरगार तुक जेसू हांव तुजें थंय जियेता जेसू जेसू हांव तुजें थंय जियेता सांगया आमी सुम्याक वय जेसू जेसू हांव तुजें थंय जियेता तुजेच पासून रसलाय म्हाका तुजेच पासून रसलाय म्हाका मेळच्याक एक दीस सरगार तुका जेसू हांव तुजें थंय जियेता वय आमकांच हर एक बाबीन प्रत्येक तरान कश्टां संकश्टां वायटान पिडेश्रेन आसल्ल्यांक आज विश्वीत बांदपास आसात बंदड आसा संवसार संवसारी वस्तू मनशां आमचे संबंध इश्टागात आमकां देवा तावन पयस करता तशा मोगा तावन पयस करता विंगड करता सवार पोटी आमकां हेर संगती देव जाता जावं आमचें काम जावं आमचें आस्पदीक दुडू जावं हेर कितें नांव सान मान सगळ्यांचे सुख दिव्यांचे सुख सामकें समर्पण कर मागया प्रत्येक तरां कश्टां संकश्टांत आज पिडेश्रेन आसलें आस्पत्रेनी घरांनी ओळवळटल्या आज बंदडेन बांदपासून आसल्या आमचे सुडका दी तुज्या नांवान तूं आमकां नवी करीत आसाय म्हणून बाबार्थान तुका पळोवंक वळखूंक बरोबर शांती येवंक आनी तुजो मोग करूंक तुका दिरवें कर तुजे दृश्टेन सुम्या ग्रेसीस आमकां फावो कर कित्याक तुवें सगळें केलें ह्या संवसारी आयलोय जीव दिलोय कुर्सार आमकां जियोंक शिकयलें तुवें मनशा रुपार तूं आसतना आसूं उंड्या रुपार आमचें खान जावन येताय तुजें उतर तूं आमकां दिताय तूंच आमकां तुजी जानवाय दिताय पवित्र आत्मे आमकां चलयताय आमकां चलोवन व्हरताय सो ह्या सगळ्यांक आमकांच हर एक गरजो आमी भेटोवन मागता हांव बेसांव घाल सुम्या Come Holy Spirit. Orto tuve mogmuso keloy Monsharup geun somsranchi eloy Undiaru par kantu saloy kursar tu so chiv say dilo Orto tuve mogmuso keloy Orto tuve mogmuso keloy Vai Jesu Monsharup geum somsranchi eloy Undiaru par kantu saloy kursar tu so jiv say diloy Orto tuve mogmuso keloy Orto tuve mogmuso keloy Oi orto tuve mogmuso keloy दोन्ही हात उभारया स्तुती कर मागया हालेलुया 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 स्मया आशीर्वादित कर आमकां आज तुजो संदेश तुवें आमकां दिलाय तुवें आमकां कृपा दिताय तुज्या नांवान आमकां सर बांदपास बंदडेंतले पिडेंतले वायटांतले निवार There be mighty blessings, healing, deliverance and anointing. The संसाराचेर एक वर्षा दान, गुलामपणा दान, पातका दान, आमकां सुटका दे. तुजी वळख आमकां सडरी सड तूं दिवन आसा. तुजी जानवाय घेवन आमी जियोंक संपूर्ण आमी जावं.
सारख्याची स्वरूपाची तू आमकां करता इसम्या तर तुजी कृपा घेवन आमी जियोंक तेच कृपा तेची महिमा आमी परगड करूं हेरांकी इसम्या तुजी वळख दिवंक आमकां फावो कर आमकां जाय अशी कृपा दे जाय अशी देणी दे जाय अशा हर एक तुज्या कृपे देण्यानी आमकां तूं भर Lord, let there be mighty blessings and healing, deliverance in your name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आमकां आमची कुटुंबा आमच्या मोगाच्या मनशांक ज्या कोणा खातीर आमी मागता सगळो संसार आमचो द्वेश तूं आशिर्वादीत कर तुमी आशिर्वादीत कर I make this prayer मागणी हांव करता तुज्या पिता जेजूचे नांवे आमी मागया वयते सवां खातीर मागता पवित्रान विशेशरान आमी हांगासर अशरी एक गरजां खातीर हांगासर आयिल्ल्या एक गरजां खातीर आमचे कडेन मागणें विचारल्या खातीर आमी मागया ह्या मंदिराच्या नवो म्हयनो सुरू जाला ऑगस्ट विविध रित्यो ह्या हप्त्यांत आज सावन सुकोंगणी रितीर सुरू जाता हप्त्याची 3 तारीख तावन 7 तारीखे पर्यंत ब्रेसरा पर्यंत तशे उपरांत आमकां आसा कन्नडा रितीर ती ब्रेसरा सुद्दांची दुसऱ्या हप्त्याची तिसऱ्या हप्त्यान कोंकणी आनी निमाण्या हप्त्यान चवथ्या हप्त्यांत एक विशेष संमेलन हांगा जावचें आसा फ्री इन क्रायस्ट जेजू थंय आमकां सुडका म्हणून बँगलोर टावन एक बरें टीम येता गो फोर्थ मिनिस्ट्रीज म्हणून दोगां तेगासना इंग्लिशांत तशेंच कोंकणींत असो तर्जुमो इंग्लीश कोंकणी हे 3 दिसांचें विशेष संमेलन जावन आसा ऑगस्ट 29, 30, 31 शुक्रार शनिवार आनी आयतार सकाळी 9 तावन 5 वरां पर्यंत शुक्रारा शनिवार आयतारा ऑगस्ट 9 तारीख तावन 30 आनी 1 3 दिसांचे विशेष हे सुडकेचे फ्री इन क्रायस्ट देखून आमकां येदोळूच कळीत आसा कोणाक कळीत ना तुमी तळसिया मागा आनी ह्या कन्वेन्शनाक येवन सुम्या तावन आमी सुडका जोन सुम्या खातीर जियोंक सुमी फावो करूं म्हणून आमी मागया तर निमाणे कंतर आमी गावया आनी सुम्याचें बेसांव घेवंक आमी आयते जावया तुझो हांव मोग करता तुझो हांव मोग करता जेजू तुझो हांव मोग करता आता आनी सदा तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सरसना प्रार्थुया हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टां सोडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुज्या पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या मिस्सरांक मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेता आनी रास करताय सासनाच्या सासना आमेन तकली बगावन सुम्याचे आशिर्वाद आमी भक्तीपणी आमचेर सोन घेवया आमचे दोनी हात बांद हालेलुया आमी गावया सुम्याक अर्घा दिवया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया